रेड्डी श्री गणेश जो आमचो आराध्य दैवत गणपती यांच्या ह्या देवळान आम्ही ह्या भागात ह्या मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचो MLA जी दारोळकर तसेच आमचे 7 पंच मेंबर आता ते 2 पंच मेंबर आणि जेन्ना आम्ही ते देवळान गेल्ले रेड्डी गणपती तेन्ना आमचे एक 2 जाण पंच आता आमचे बरोबर जी आमची 5वी पंच आहा पळय मिशेल फर्नांडीस ती आता ना आमच्या बरोबर आमच्या पैकी आनी 2 पंच मेंबर आसात मिस्टर रॉबर्ट फर्नांडीस आणि मिंगेल फर्नांडीस हे आमच्याच पॅनलातले एक 7 पंच मेंबर अलॉंग विथ MLA आम्ही जे रेड्डी गणपती देवळान गेल्ले वयतना आम्ही बायबलूय व्हेल्लो बायबल जो आमच्या क्रिस्ती धर्मांचो एक पवित्र अशें बूक म्हणटा आमी ताका तो बूक घेवन आमी देवळान गेल्ले वचपाचें कारण म्हणलें कितें की आमी 7 जाण एकी कडेन रावतले आनी ह्या 5 वर्सां आमी एकी कडेन रावन एकमेकांक एक विचार घेवन पंचायत चलयतले आनी आमच्या बरोबर एक विटनस आनी जे मूळ म्हणटात तशें सगळ्यांक घेवन वचपी आहा पळय ते ऑनरेबल MLA जी दारोळकर आनी थंयसर आमी हे एक प्रमाण जालें देव गणपती कडेन प्रमाण जालें तशें बायबलारय आमी हात दवरून प्रमाण जालें की आमी 5 वर्सां एकी कडेन रावन काम करतले पंचायत सडनली फाटल्या टायमार आमचो माजी सरपंच एडवोकेट अमित सावंत तेचो टेन्युअर जालो तेच्या नंतर हांव बसलो एज अ सरपंच तितूंत म्हाका 6 म्हयने कंप्लीट जाले आनी म्हाजे 4 म्हयने आसले कंप्लीट करपाक सो जेन्ना म्हाका नो कॉन्फिडन्स मोशन म्हाज्या हातीन नोटीस येयली आमच्याच पॅनलांतले 2 पंच मेंबर कॅथलीक भाव रॉबर्ट फर्नांडीस मिंगेल फर्नांडीस हेंच्यांनी दोगांयनी सायन मारल्या अलॉंग विथ जे ओपोजीट आहात ते हिंदू आमचे पंच आसात जेन्ना नोटीस येना बरो हांव शॉक की अशें कसले कृत्य केले वा वायट केले की ते देवा गणपती ना रिस्पेक्ट दिता मान दिता ना बायबलाची किंमत ना करता आमचे क्रिस्तांव दोगूय भाव ओपोजीट पॅनलाक मेळ्ळे आनी म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलें सो आयज नो कॉन्फिडन्स मोशन आसलो आयज फ्लोर टेस्ट म्हणटा तेतून त्या टायमार 6 पंच उबे आसले तेंच्यांनी रेज केलो 6/5 जालो एज अ सरपंच म्हणून हांव डिफीट जालो सांगपाचो विशय म्हणल्यार मेन प्रामुख्यान जेन्ना देवा गणपती कडेन आमी आमचो आराध्य देव म्हणटा त्या देवा फुडें आनी बायबलाचेर हात धरून आमी 7 जाणांनी प्रमाण जाल्ले की एकी कडेन रावतले आनी एक विचार पंचायत चलयतले त्याच 7 जाणांसून 2 क्रिस्तांव भाव चवथ तोंडार आसा आमची गणेश आमचे हिंदू धर्माचो मोठो आनी प्रामुख्यान सण मोठो म्हणटात तो गणेश चतुर्थी आनी त्या चतुर्थी 2 दीस आसतना म्हाज्या हातीन नोटीस येता नो कॉन्फिडन्स मोशन आनी आमचे काही हिंदू पंच मेंबर तांकां ह्या जो म्हाज्या दृश्टिकोनान हे तेंच्यांनी एक पाप केले कारण आमी देव गणपतीची एक प्रकार तेंच्यांनी हे दोन्ही पंच मेंबर आसात रॉबर्ट आनी मिंगेल फर्नांडीस तेंच्यांनी एक खट्टा केली बायबलाची तेंच्यांनी खट्टा केली त्या थंयच्यान तांकां किंमत न दिता देवाक केअर ना करता ते हिंदू पंचाक मेळटात आनी आयज एका हिंदू सरपंच जेच्या घरान गणपती आसा आनी त्या गणपतीची पुजा एक मोठ्या उत्साहान आमी मनयता आयज हो प्रसंग तेंच्यांनी म्हाजेर हाडला हे एक नो कॉन्फिडन्स मोशन आनी एक तर म्हाज्या मनान जर फारीक पळोवपाक गेल्यार हे अत्यंत चुकीचे केले तेंच्यांनी जे पाप केलेच पण तांकां हेंच्यांनी जो सहभाग केला हेंच्यांनी जो साथ दिला ते खंय तरी म्हाका एक मोठें दूख दिसलें की निदान आमी अशें चिंतता की एक दुस्मन सुद्दां आसता पळय त्या टायमार आमी कोणाचे चतुर्थेच्या निमित्तान केन्ना कोणाचें वायट चिंतिना दुस्मनाचें सुद्दां आमी केन्ना अशें वायट चिंतिना ते आयज म्हाजेच हिंदू भाव आयज ते कॅथलीक 2 पंच मेंबर आसात तांकां मेळोन आयज म्हाजेर ह्या चवथीच्या तोंडार म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलो आनी 6/5 हे पॅनल घडयलें आनी त्या 4 पंच मेंबरांसून 2 जे पंच मेंबर आहात एक म्हाजो एक रिलेटीव आहा आनी दुसरो जो आसा म्हाजो सामको क्लासमेट तेची मिसीस ते इमिजिएटली त्याच दिसा म्हाजे कडेन येयले आनी आमकां फोर्सफुली प्रेशरायज केले आनी तुका MLAक मेळचो पडटलो MLAक मातसो मेळ आनी मागीर कितें तें तुजें काम जातलें सो जेन्ना आमी पंचायत घडयली एज अ पंच मेंबर आमी 11 जाण एकी कडेन रावन हांव पंचायत चलयतालो सो हितून MLAचो रोल आसा हें म्हाका सगळें भितर कळ्ळें सो म्हाका हांगा पंचायतीन सरपंच पद जाय सरपंच जर म्हाका खुर्ची जर भोगपाक जाय म्हाका कोणाचे पांय धरपाची गरज ना कारण हेच्या पयलीं सुद्दां जेन्ना हांव सरपंच जालो तेन्ना सरपंच केन्ना कसो जाता म्हणजे पंच मेंबराची साथ आसता तरच सरपंच जाता हांगा MLA बी कोण लागना
सो हेतून पुरेपूर 100% MLAचो भितर हात आसा आनी माझ्याच मनशाक आमच्याच एका पंचायतीच्या पंच मेंबराक धरून तांकां एक धमकी दिवन म्हणटा हांव तशें धमकी दिवन म्हाज्या विरुद्ध नजरेक लायला. पण तूं तांकां धमकी दिवं शकता जो हेजो बाळा एक प्रशांत नायक हेजो सरपंच म्हणून त्यांच्या मनान जो प्रेम आसा पळय तो तूं काडूं शकना. आयज तूं हो खेळ तूं केला पळय तो पंचां कडेन केला. आयज सरपंच म्हाज्या विरुद्ध हाडलाय तूं. पूण जो मांद्रे गांवांत जो प्रेम आसा ह्या प्रशांत नायकाक तो तूं मनांतल्या लोकांच्या तूं काडूं शकना. सबंद मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव तुका सांगता आयच्यान तुवें म्हाका एक मुक्त केला हांगाच्यान 2027 पयस ना 2027 जे हे कृत्य केला तुवें ते रेड्डी गणपती कडेन तुमी तुवें आमकां व्हरोन सांगिल्लें ना एक फूट जावपाक आमकां एकी कडेन हाडलेले आनी आयज तूंच आमचे फूट घातल्या तुवेंनूच फूट घातल्या. हे तुका म्हाका दिसता देव गणपती जो रेड्डी बसला पळय तो पळयतलो. आनी म्हाज्या दृश्टीकोनान जर म्हाका आतां पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता की हांव खंय तरी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट पर्सन आसा. कारण MLA सारकिलो मनीस 24 वरां भितर म्हाका नोटीस काडटा आनी विदीन 15 दिसाच्या भितर म्हणजे चवथीच्या तोंडार म्हाका एक डिफेम करप म्हणजे म्हाका एक सरपंच म्हणून काडून उडोवपाक ताका एक पब्लिसिटी करपाक जाय आसलें. आनी म्हाज्याच मनशाक वापरून हांव तेच्या कार्यकर्त्याकूय सांगूंक शकता जे तेचे वेल विशर आहात ते आयज म्हाका फाल्यां तुमकांय बी सो हेच्या पासून तुमी सावध रावपाची गरज आसा. जे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन मांद्र्यांतलोच कोण तरी एक नेतो तुमी चिंतात जो मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सींतले जे भवितव्य पळयता. आमदाराक पूर्णपणे खबर आसा. ऑनरेबल MLA मांद्रेचे 21 ऑगस्ट 2022 ह्या दिसा सांजच्या 6:30 वरांचेर म्हाका पर्सनली येवन मेळ्ळे. हांव कोणाक मेळोंक वचोंक नासलेलो. खंय मेळ्ळे म्हज्या बरोबर थर्ड पर्सन कोण आसलेलो हे सगळे हांव जे कथीत तुमकां मिडियाक त्या दिसा हांव कथीत करतलो. पण ताच्या पयलीं म्हणजे सरपंच निवडी पयलीं हेचेर म्हाका कांयच भाश्य करपाचें ना. कित्याक MLAन म्हाका कितें वोट दिल्लेलें कितें आमचें ठरलेलें पंचायत मंडळाचें कितें ठरलेलें हेचेर हांव सविस्तर विश्लेशण हांव त्या दिसा करतलो. कित्याक आराध्य दैवत गणपती जो आसा पळय ह्या गणपतीच्या आशिर्वादानच संदीप जो आतां रियाज वाड्या वयलो ताकाय बी खबर आसा हांव ल्हानाचो व्हड जाला आनी आयज ह्या स्टेजी पर्यंत कसो पावला. हांवेंनूय बी भरपूर लायफान कश्ट केले. सो गणपती जे आसा हांव गणपतीचो भक्त हे सगळ्या दुनियेक खबर आसा आनी त्या गणपतीच्या विश्वासान आनी आशिर्वादानच हांव ह्या मांद्रे ग्रामपंचायतीचो सरपंच जालो. त्याच्या नंतर विश्वास कसो चडाय विश्वासाक चडे गेले हाचें हांव विश्लेशण करपाचो आसा. जशें आत्तां प्रशांतान सांगलां की म्हाकाय बी उडोवपाचे प्रयत्न जाले. म्हाका उडोवचे प्रयत्न करचे खातीर कितें 3ऱ्या म्हयन्याचेर म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडच्या खातीर प्रयत्न स्टार्ट केल्लेले. सो ताका लागून आय एम नॉट ब्लेमींग एट दीस स्टेज MLA. पळय म्हाजे कोण तरी 2 जाण वचूंक ते तेन्नाच हांव पडटलो. MLA हांगा वोटींग नासता वोटींग आसता ते मेंबर्सांक आसता. सो आयच्या स्टेजीचेर म्हाका कोणाक ब्लेम करपाचें ना. म्हाका जे MLAन कितें कमिटमेंट दिल्लेलें कळ्ळें त्या कमिटमेंटाच्या बाबतींत म्हणटात तशें हांव ही जी निवड आसा त्या निवडी पर्यंत हांव रावतलो आनी त्याच्या नंतर म्हजें फुडलें विश्लेशण कितें तें आसतलें कळ्ळें. अजून पर्यंत पळय म्हजें तेचें टसल पॉलिटिकली जाल्लेलें आसा. बींग अ फ्रेंड कळ्ळें म्हजें तेचें टसल जावन पॉलिटिक्सा खातीर वायटपण जाला. अजून पर्यंत हे सगळे घडामोडी जाल्याच्या नंतर म्हजो तेच्या कडेन कांय संपर्कय जावंक ना. ताणीय म्हाका संपर्क करूंक ना. कित्याक तो आयिल्लो म्हाज्या कडेन 21 ऑगस्टा दिसा की हें घडोवया म्हणून सांगपाक. सो तेणेय बी म्हाका संपर्क केल्लो ना. आमच्या फाटल्या दिसांनी बरेच म्हणजे विकोवपाक गेल्लेले आसात ते टसल ते मिटतले हे बी हेची खंयच म्हणटात तशी लागीं लागसराक दिसना. सो हेचेर भाश्य जें आसा सविस्तर तुमी जे म्हाका विचारले रिगार्डींग कन्फेशन कळ्ळें तेचेर हांव त्या दिसा करतलो सविस्तरपणान करतलो आनी तुमी म्हाका जाय तो प्रश्न विचारूं शकता. म्हाजी तुमकां पूर्णपणे मोकळी हांव प्रत्येक प्रश्नाचे म्हणटा तशें देव गणपतीक साक्ष घेवन म्हणटा तशें हांव तुमकां त्या दिसा स्टोरी कथीत करतलो. कित्याक म्हाका म्हज्या लायफान आराध्य दैवत गणपती पेक्षा म्हाका आनी दैवत ना कळ्ळें. म्हजी देवी कुलदैवत श्रीदेवी भुमिका आनी ग्रामदैवत भगवती सप्तेश्वर सगळे देव देवतांचो आशिर्वाद म्हज्या फाटल्यान आसा म्हाका खबर आसा. म्हाजेर भरपूर संकटां आयलीं त्या वेळार कळ्ळें पण ह्या सगळ्या देव देवतांचो म्हाका आशिर्वाद आसलो म्हणून हांवें अभिमानान मांद्रे गांवची प्युअर 18 म्हयने सेवा केली. म्हाज्या कडेन 2 वर्सांचो कालावधी MLAच्या फुड्यान हे डिस्कशन जाल्लेलें. आश्वे ह्या भागाचेर रॉबर्ट फर्नांडीस जो पंच मेंबर आसा लोकल पंच
तेन्ना असो एक इन्सिडंट जाला. थंयसरले जो कंप्लेनंट आनी ओपनंट हे दोन्ही हजबंड अँड वायफ हे इन्स्पेक्शनाच्या टायमार उबे आसा आनी थंयसर आमच्याच एका पंच मेंबरान एक अपशब्द वापरलो तेंच्या विरुद्ध आनी थंयसर एक बाचाबाची जाले, हात बीन उखल्लो एकामेकाच्या, तेंच्यांनी हो विशय जालो. आनी ह्या गोष्टीचेर 2 दिसांनी फोर्टनायट मिटींग आसली आनी त्या फोर्टनायट मिटिंगेक म्हाका जबरदस्ती तो पंचायतीच्या लेटर हेडीचेर कंप्लेंट लॉन्च कर म्हणटालो. कोणाचे त्या लेडीज आहा पळय ती. जेन्ना हे सगळे म्हाज्या नजरेर घडला हे गोष्टी, म्हाज्या दृश्टिकोनान हो एक आरोपी कसो दिसलो. म्हाका ते बरोबर जायना जालें ह्या मनशाक सपोर्ट करपाक आनी हांव जी सत्याची बाजू धरला आनी एका बायलेचेर जो असो अतिक्रमण जावप हे चुकीचें आनी सरपंच ह्या गांवचो एक सरपंच ह्या नात्यान ताका सपोर्ट कराप हे अत्यंत चुकीचें आनी हांवें ताका सपोर्ट करूंक ना. आनी अशें आयकलां हांवें की आमदाराक विचारून तेणें आपूण ताका आपणाक कितें सपोर्ट करूंक ना, आपूण नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडटा तेच्या विरोधात अशें कितें कितें अशें आयकूंक येता. पण अशें जर गोश्ट आसा आनी जो असल्या गोश्टीक जर हांवें ताका सपोर्ट करूंक जाय आसलो जाल्यार ना, असल्या गोश्टीक हांव खंयच सपोर्ट करची न्हू. म्हाका दिसता अशें सरपंच म्हणून जर ह्या कामाक जर म्हाका जर तो तेणी उडोवपाक जर सायन मारल्या जाल्यार हांव स्विकारताय. कारण अशें चुकीच्या गोश्टीक हांवें थारा दिता हांव. कारण एक महिलेक आमी आदर करता, रिस्पेक्ट दिता आनी त्या महिलेचेर जर असो अत्याचार जाता, अतिक्रमण जाता, त्या गोश्टीक हांव कसोच कदापी ताका साथ दितना. भले म्हाजो तो पंच कलीग आसूं, सरपंच म्हाजी खुर्ची धोक्यान सुद्दां गेली, आतां तेणें तशेंच केला, पण वचो हांव एक्सेप्ट करता. हांव हसोन घेवन हांव म्हणटा कितें हांवें बरें कार्य केलां आनी त्या बऱ्या कार्याक लागून जर म्हाका सरपंच खुर्ची म्हाका गमोवची पडली, आय एम हॅपी.